भास्कर हांव दिनेश स्कुलांतल्यानसून आमकां ह्या फोंडा तालुका वयता तितूंतल्यान स्कुलांनी आमकां अशें एक कुपनां मेळ्ळीं आनी हीं कुपनां आमकां स्कुलांतल्यानसून स्टुडंटा कडेन दिल्लीं. आतां हें कुपन आशिल्लें रेड्डी इंटरनॅशनल फावंडेशन म्हणून. आनी आज हांव बरोबर 5 वरांचेर राजीव कला मंदीर फोंडा हांगा गेल्लो आनी हो सॅमिनार आशिल्लो. म्हज्या पयलीं वच जाल्यार एक सॅमिनार जाल्लो आनी दुसरो सॅमिनार आमी एटेंड केलो. ताज्या नंतर तेणी मॅथमॅटिक्स सांगलें, भुरग्यांक अवेअर कशें करपाचें तें सांगलें आनी ताज्या नंतर तो कितें करता तें समजना. कित्याक ती तेणी एक बोर्डाचें टेबल कशें दिल्लें आनी ती तो न पळयता अशें कितें सांगपाक लागलो. आनी ताज्या नंतर सॅमिनार सोंपता आसतना आमच्या वांगडा सर आशिल्लो ताका दावड आयलो. ताणें ताजे कडेन पेपर मागले. पेपर मागल्यार तो सगळीं कसलींच आन्सरां दिवपाक तयार ना जालो. ताज्या नंतर वेगळी वेगळी तेजी फ्रॉड कशें कितें कितें सांगपाक लागलो. तरी आमी सॅटिस्फाय ना म्हणून आमी पुलिसांक आपयले. पुलिसांक आपयल्या नंतर मागीर पुलिसांनी हांगासर तेंचें इन्वेस्टिगेशन केलां. आमी तेजी कंप्लेनूय रजिस्टर केल्ली आसा आनी ताणें हें सांगलां की पयलीं 9,000 सुमार तेणी पॅकेज दवरलेली 4 दिसांक लागून. मागीर तेणी कमी केली आनी 6,000 दवरली. 6,000 वयल्यानसून मागीर पेरंट्स कोण एटेंड जातले ताका 3,000 रुपया दवरले 4 दिसांक लागून. मंडे फाल्यांचे ना तिका मंडे ट्युजडे वेनसडे आनी थर्सडे अशे 4 दीस हांगा भोसले कॉफे आसा तेज्या सायडीक एक हॉल आसा थंय तेणी तें यशोदा हॉटेलान थंय बुकींग केलां तेणी. आनी फाल्यां कितल्याश्या जाणांनी तेंच्या कडेन बुकींग केल्लें आसा पूण आमकां हांगासर तेणी दिल्ली ती आन्सरां सगळीं फ्रॉड दिल्लीं आसा. सो फाल्यां जे कोण वचणारे आसा तेंच्यांनी एलर्ट रावचे. तुमी तुमच्या रिस्काचेर वयतले. आज हांगासर दोगां जाणां भुरगे मायनर आशिल्ले तेंकां तेंच्याय इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना तेजे आयडी कार्डां घेतिल्लीं आसा पुलिसांचे. आनी तेजी मम्मी येयली तेन्ना ती आतां येवन उलोवन गेल्ली आसा की तिकाय म्हणटा खबर ना हो आपलो भुरगो येयलो कसो येयलो कितें येयलो तो. तशेंच जे हेच्या फुडें हांव जे प्रिंसिपल स्कुलांचे आसा तेंकांय मातशें अलर्ट करता. अशें जेन्ना कितें घेवन येता तेन्ना तुमी प्रत्यक्ष वेरीफाय करा तेंचे सर्टिफिकेट जावं खरेंच कितें आसा पळय तें करा. फाटल्या दिसांनी तुमी फाटल्या कंपाउंडा कडेन जर सुद्दां कोणी येयलो जाल्यार तुमी अलर्ट जाताले पुलिसांक सांगताले. पूण अशें जेन्ना जाता आनी आमी तुमच्या ट्रस्टाचेर हें कुपन येता आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन वता. सो हेच्या फुडें आसा तेन्ना तुमी मातशें तितली कॅर घेवचें. थँक्यू. हांव संजय सर. जेन्ना तेंकां आमी इन्सिस्ट केलें की तुमचो पेमेंट आसा तो कॅश घेयात ते सॉरी आरटीजीएस नाल्यार आनी खंयचे ट्रान्झॅक्शन गुगल पे कर ते म्हणपाक लागले की आमी ते घेवपाक शकना. आमी ओन्ली एक्सेप्ट कॅश. सो कॅश म्हणटगीर तेका जाय त्यो गोश्टी विचारल्यो. तूं GST नंबर दी नाल्यार बँक ट्रान्झॅक्शन कितें तर दी जेणे करून आमकां एक अविडन मेळ्ळो. ओवर अ पिरियड तो कांय दिवपाक शकलो ना. म्हणटकच आमी जाल्यार विचारले तुजे सपोर्टींग डॉक्युमेंट दी तुजें रजिस्ट्रेशन तुज्या गोंयान ऑफीस खंय चलता. तो म्हणपाक लागलो आपले मडगांव चलता आनी वास्को चलता. जेन्ना ताका मडगांव चलता आनी वास्को चलता तेन्ना ताका विचारलें कितें प्रोनावन म्हणजे बरे कोणाचे लोक ते येतात नाल्यार तुजे रजिस्टर जाता ना कोणा कडेन चल्ला तुज्या वांगडा कोण आसा ते कोणाचे मागलें तेंचे कांय मेळ्ळें ना. आनी इट बिकेम अ वन मॅन शो. एकटोच आसा आनी तेणें जे भुरगे हाडल्या पळय ते तेणें जस्ट लिफ्ट केल्या खारेबान म्हणून कितें सांगलें तेणें मडगांवच्या आनी ते घेवन ताका मेळ्ळे वाटेर आनी तेंकां घेवन आयलो तो आनी तेंचे आनी तेंकां तो 500 रुपया पे करता. इज अ येदो व्हडले बिजनस जे इन टर्म्स ऑफ लॅक्स आनी क्रोड रुपया जाता पळय तेन्ना एकटो वन मॅन शो करता तेन्ना आमकां डावट आयलो. आनी ही नॉन गोवन कित्याक तेजे रेफरंसाक कोणी दाखयतलो म्हळ्यार कोणी सारके सांगपाक शकलें ना आमकां. सो बाबा तूं खंय आसा कोणी आसा रेफरंसा आमकां नंबर दी नाल्यार कॉन्टेक्ट पर्सन दी गोंयान ना. आनी तो आपल्या कोणाचे हायर लोकांचे मिनिस्टरांची नांवां सांगपाक लागलो आपल्याक हेणें इनॉग्रेशन केलां तेणें इनॉग्रेशन केलां. नो डावट केलें जाल्यार कोणी करता तेन्ना मातशें कॅरफूल रावचें. कित्याक अशें गोश्टी कितें भुरग्यां म्हजेच भुरगें न्ही कोणाक सगळ्या संवसारांत हें आमच्या गोंयान आसा तितल्या लोकांक भुरग्यांकूय इफेक्ट जावपाक शकता त्या हेजो. सो इतलें सांगता कितें हांव सगळ्या स्कुलांकूय आनी पेरंट्सांकूय मातशें अवेर जायात स्कुलांतल्यान कितें नोटिफिकेशन आयलें जाल्यार तो एक्सेप्टन्स सायन मारतना मातशें विचार करात. कितें एज अ पेरंट म्हणून आमी थंय सेमिनार अटेंड केल्लो.
तेन्ना सगळें हांचें सगळें सगळें थंय आयकलें. ताचे नंतर तो सगळें हाज्या आन्सराक तो दिवंक शकना म्हणटकीर तें आमी अजाप जालें, हें कितें चल्लां म्हूण आमकांय कळना जालें. सो आतां फायनली आमी एक स्टेप घेवन हांगा पुलीस स्टेशनार येवन ती एक केस रजिस्टर केल्ली आसा. सो फाल्यां कोण सेमिनाराक वतले ते तांच्यांनी अवेर जायात आनी हातूंतल्यान तुमी बी सेफ रावात. सो अशे हे खूब तरेचे अशे भायल्यानसान खूब गोंयां येत आसतले आनी येतलेय बी, तेन्ना आमी गोंयकार मातशे थंड आनी ताका लागून आमी मातशे आतां आमी एक स्टेप घेवन हांगा ही कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा. तेन्ना तुमी सगळे सावधान जायात. इतलेंच, देव बरें करूं. सो तेजेर सावधान जाता आसतना गोंयकारांक आमकां आमचे भुरगे सगळे शिकोकूच जाय, पूण अनवॉन्टेड जावं अनऑथोरायज पर्सन जेवन येवन आमच्या स्कुलांनी जे रिप्रेझेंट करता तेन्ना आमी टिचर्स जावं जे आमचे पीटीए आसा तेंच्यांनी खंय तरी योग्य दिशा दिवपाक जाय. खंयच्या खंय गेल्या उपरांत मागीर जे आमचो भुरगो शेळ्ळो जावं आनी कितें जालें जाल्यार हेका कोण जबाबदार? गोंयान येतले कोणीय आमकां ऑथोरायज पर्सन म्हणटले, आमी तेंचेर ट्रस्ट दवरतले, पूण आमचे जे भुरग्यांचेर खंय तरी इफेक्ट जातलो जावं भुरग्यांक आमी गमोवन बसतले. कित्याक सांग पळया, आज ते भुरग्यांक सुद्दां मायनरांक घेवन ते भोंवतात. जो ऑथोरायज पर्सन म्हणटा मायनर बिलो 18 आसा पळय तेंकां घेवन भोंवता आनी ते म्हणटा आपूण तेंकां ऑनोरियम जावं कितें म्हणटा ते TADA दिता म्हणटालो. हे जावपाक जायनाशिल्लें. खंय तरी गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय. आमचें शिक्षण आसा तें वेवस्थीत जावपाक सुद्दां टिचरांनी योग्य दिशा दिवपाक जाय. इतलेंच आमी सांगूंक सोदता. आनी असले फ्रॉडा पासून आमी CMAचें नांव सुद्दां घेता आनी तो सगळे म्हणजे कन्सर्न ऑफिसर धरून जे आमचे हायर ऑथॉरिटीज म्हणजे CM जावं मिनिस्टर यांची सुद्दां नांवां घेता. पूण हो मनीस प्रकाश रेड्डी म्हणून खंय तरी भायलो दिल्ली सावन आग्रा सावन येयला. हैदराबाद साकून येयला आनी तेजे ते हेजेर जे पॅम्पलेट आसा ते पॅम्पलेटीन तेणें आग्राचो आपलो सेंट एनी हायस्कूल म्हणून तेणें एक एड्रेस दिला. हे सगळें फ्रॉड आसा. खंय तरी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी. कित्याक सांग पळय, आमचे भुरगे आमकां जाय जाल्यार शेवटी हे आमच्या भुरग्यांक खंय तरी हिप्नोटायज करून जावं नाका थंय व्हरोन शेणोवपाचे सुद्दां प्रयत्न जातले तेन्ना. सो अलर्ट रावचे आनी हे प्रकाश रेड्डी पासून करून तरून तरी प्रकाश रेड्डी पासून तरी खास करून सावधान रावचे हे आमी गोंयकारांक सांगूंक सोदता. देव बरें करूं. पळय हो आसा तेणी बोर्ड लायल्लो राजीव कला मंदिरान. भरपूरशे पेरंट्स आनी स्टुडंटूय एटेंड जाल्ले ते. पण दुसरे दिसाच्यान तुमी ते वचपाचे फाल्यांच्यान तेन्ना तुमी अलर्ट रावा. आमी थोडे लोक पेरंट्स गेल्ले बी सगळे आमी लिस्ट दाखयल्ले आहा तेंचे बुकूय चेक केल्ले. हेजे पासून तुमी अलर्ट रावा. थँक्यू.